आता आमच्या वांगडा शैलेश बाब आहा. आमी कदंबा प्लॅटोचेर आहा, विच इज इन ओल्ड गोवा. आनी आयज शैलेशान एक व्हिडिओ रिलीज केल्लो. शैलेश बाब, तुमी कितें दाखोवंक सोदताले? कितें एक्चुअल तें? जेन्ना सकाळी आमी उलयलेले तेन्ना हांवें म्हटलेलें की बायगणी म्हणजे आमची कदंबा हायवे आसा थंय म्हाका दिसता मनोहर भाई पर्रीकरान एक बरो हायवे केल्लो हांगा, आनी त्या हायवेक मदीं बायगणेश्वराचें बी एक पेट लागतालें, देवाचें स्थान आशिल्लें थंय. आयज पर्वरीन हें जें कितें आसा पळय तेजेर सुद्दां हांवें क्लेरिफिकेशन दिल्लें, कारण कशें रोड आसचो. आयज मुद्दम आमी हांगा येयलेली आसा फक्त एक बारीकसो हें घेवपाक की कशें आसलेलें हांगा आनी तेंच्यांनी कशें वेवस्थीत तें करून दिलें. हेजो आढावो जर आमी आतां घेतलो तर आमकां कळटलें की कांयच लुकसाण करनासतना सुद्दां डेव्हलपमेंट जावंक शकता. सर आमी परत एकदां उलयतले, आमी आतां सद्या देव बायगणेश्वर हेज्या स्थानान आसा. तुमी पळोवंक शकता बायगणेश्वराच्या स्थानान आसा. हांव आतां गाडी हांगा सायडीक लायता. आमी चलोन मातशें पळोवया, हें आमकां बरें भाशेन दिसती पडटलें. हो आमचो कदंबा हायवे असो जो रस्तो वयता हो ओल्ड गोवा सकयल वयता, हो पणजेच्यान येता आनी हांगा आमच्या बायगणेश्वराचें बी स्थान आसा. तशेंच बायगणेश्वराचें हांगा झाडूय आसा. तुमी पळोवंक शकता हांगा देवाचें झाडूय आसा. तशेंच खापरेश्वर हांचेंय झाड आसा आनी तें झाड खंय तरी रस्त्या खातीर उगडोवच्यो न्हू. आयज हेजो एक एग्जाम्पल हांव दिता. आयज कोर्टान सुद्दां सांगलेलें आसा की झाड वयचें ना. बरी गोश्ट, हांव एप्रिशिएट करता आमच्या गोंयच्या ज्युडिशरी सिस्टमाक, आमच्या सगळ्या लोकांक की बाबा आयज आमी स्वता म्हणूंक शकता की आमचे दैवत ते आसा. कारण हो जो रोड दिसता तुमकां हो असो स्ट्रेट वचपाक आनी हें झाड मदीं येतालें.